Babe, holy cow. My ready जाता रोल प्ले करपाक. रेडी माय? 2-3 वर्सान होली काव खाताय. टेस्ट उड आसा तुका. फर्स्ट टायम आमकां बायट गेल्लो जाणा. तुका सांगो, होली काव म्हाका इतू उमेद नासलोली, but I to enjoy the KFC that used to bring home, कित्याक म्हाका हेच सारें तूं मेहनत करून तो घेवन येता म्हणून. सो म्हाका ती उमेद येताली खावपाक. कितें खाता तूं आजी? तुगे फेवरेट आहा तें म्हाका खावय जाय. बेब, बगर आजो कसो टेस्ट येतलो हा? म्हाका कळपा ना, तूं घास मान, म्हाका सांग. How is it? Still the same taste. This is my treat for you. हें लायक जालें म्हाका. बेब, हें टी शर्ट घे मुगो म्हाका. चोय गो कितें बस आसा तें चोवपाक. आं बेब, हें टी शर्ट हय खंय गेलें? चोय, रोखडें आपणाक. ओय, वयर गो. रोखडें आपणाक सेक्शनां धांवलें. माय ट्रेनी चेंज करता. माय दार बंद जातली, बेगीन यो. एल्लो तो उगडा आसा हा. आमी घराक वचोन हिंग येताली फकत बसपा, सांग सांग कितें उलोवपा, reflect over what you are doing आनी आमगे लायफ फुडाराक कितें जावपा आहा तें. हे कदलाको आमगे जायत पिक्चर्स आहाय. जायत पिक्चर्स आहाय, जायत मेमरी आहाय, आवटेपण आहाय फ्रेंड्सा पासून घेवन, who we made friends over here. उडगास ना. हांव बसीर चडो आनी मुगे वोकल उरलें स्टॉपाचेर. आतां मेळटो जाल्यार खबर ना, बट परतून चॅक करपा वयताय. मेळ्ळें. त्या भुरग्यान काण दवरलें, त्या भुरग्यान काण दवरलें. आमगे सनग्लासीस बरें जालें मेळटे. खबर आहा खंय पावलें ती न्हू? म्हाका अजून डोर नंबर खबर आहा ना. आमी पयर रावतालीं थिंग वचून शॉपिंग करता देना. आल्दी आसतालें आनी लिडरूय, पूण आल्दी लागीं पडटालें, पूण ऑपोजिटूय देना मेळटालें आमकां. सद सकाळीं सतायतालो पाव वचोन घेवन यो भाजी केल्या. आनी आमगे फेवरेट प्लेस, कितें जालें आमकां, कितें उलोवपा जाय न्हू, मायंड फ्रेश करपा, आमी ते जाग्याचेर वचोन उलयतालीं. हो तो पार्क आमगेलो. हें आमगें घर. आमी हिंगा पासून बसतालीं. हय, हे थिंग बसून उलयतालीं पावंड्याचे. मागीर हिंगसोन भायर सरलीं, देनारां गेलीं. मागीर देनारा सावन कितें जायतें हाडलें, खायलें. सोमती पार्कां गेलीं बसपाक. जेनिवा गाडी गेली जाणा, म्हाका पार्कींग नासलें. सो पार्किंगा लागून एक वरां कितें पार्कींग स्पेस सोदपा लागून हांव म्हगे घरा वचोन येतालो, रावंड मारतालो हे बिल्डिंगाचो. एक मागीर प्रायवेट प्रॉपर्टी. रावंड मारप, पोतून पार्कींग प्लेस सोदप, पोतून रावंड मारप, पोतून पार्कींग प्लेस सोदप. हिंगा हांवें एक डान्स केलोलो, अजून तो इंस्टाग्रामाचेर आहा, पूण हांवें बिश्टो केलो तो just because Eldon ask me to do it. चले जब तू लटक मटक का दिल पटक पटक. कंटेंट क्रिएटर्स कितें करता तें. बेब, पाका हांवें उगडास आसा तुका, आमी सदां हिंगेन बसतालीं? हय. थिंग ते मेंट्री घाताय, पूण आतां घायलें तें मुगोडे. बोर्ड अजून आहा तेगेलो. हय, मागीर मागीर घातले. बट कितू रिलॅक्सिंग प्लेस ही न्हू. आमी हिंगसून चलोन पासून वयतालीं. ऑलमोस्ट 30 मिनट्स वॉक. आमी चलोन वयतालीं. 30 एक एक पाट, 45, एक एक वर पास जातालें एक पाटी. म्हाका अजून उगडास आहा, त्या टायमाचे आमी पासून एक वर पासून चलतालीं just to get to a place, just to enjoy our ambience. देनारा सावन कितें घेया. दिनारा कितें घेया. ते पास देनारा कितें घेता? हे सद्द शॉपिंग आमगे हिंगा आसता, 50, 100, 50 फ्रांकाचे. हे एल्डनागे फेवरेट पाव. हो न्हू? भाजी वांगडा खातालो आनी सादा. आतां हें हें नाजाल्यार हें खातालो, नाजाल्यार हें हाताली. उगडास आसा तुका? हय. चेरीज पाव, चेरीज भितर घाताली. आनी आनीक आहा, हो मुगे फेवरेट आसतालो. ओ डोनट्स, डोनट हांवें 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 पानी एक 15 किलो वाडयल्लें हिंगा. ओ, मुगे फेवरेट वस्तू आहा हिंगा. गॅस कर खंयचो. म्हाका युके पासून मेळना. कितें? आनी मुगे फेवरेट, हांव हिंगसून ओपान वतलें. कितें? हांव भरपूर खातालें. चल, तुगेले तें गुड आसा. हांव तुका सगळें तुगे वस्तू मल्टीजाचो. तुगे सगळ्या वस्तू. मल्टीजास. I remember माल्टीजो युके मेळाय मेळटाय. Let see. Don't remember, सांगो. तें म्हाका खबर ना. सांगो, आतां व्लॉगां टायम ना, बेगीन सांग व्लॉगां. नो प्रॉब्लम. उंच वस्ती. हां. उंच वस्ती. Oh, by the way, that's auction. कळ्ळें तुका? ज्यो वस्तू सेलार आसताय त्यो, not action. तुगे सगळे एक एक वस्तू म्हाका उडास आसता, तूं कित लायक आनी कित लायक जायना तें. एक वस्तू म्हाका सांग, जेनिवा येवन म्हाका भरपूर, I love it a lot. आतां तुका सांगिलां, खबर ना, परतून रिपीट. चल, यो दाखयता. आ हें This is my favourite. आतां हें व्हरतो हांव आनी बिस्कीट पासून येताले म्हाका सोदपा जाय त्यो. आतां तुगडा आसलो बेबी, तूं बिस्कीट खाता मू. हांव हें सदां पिरियड पासून जातरी तूं म्हाका कसो घेयन घेवन येतालो. येतालो एक्झॅक्टली. तुका तो कितको विसरलो तूं बेबी. 3 वर्सां जालीं बेब आतां. तुगे 3 वर्सां पासून म्हाका आतां- कितकी तुका खबर आहा तुका. आतां तुगे red velvet chocolate, red velvet cake favourite ती खबर आहा म्हाका. ना. बट आनी कितें उलोवच न्हू पयलीं, तूं खबर आहा हांव चड कोक पिना, but Swiss made Coke different आसता, सो हें पिवपा जायच.